फोंडा मुन्सिपालिटीची एक इन्कम सर्टिफिकेट आमकां फॉर्ज जाली मेळ्ळा. सो इन्कम सर्टिफिकेट इश्यू जाल्या म्हणून 19 नोव्हेंबराची आमची मुन्सिपालिटीची न्ही. ओके, ही कॉपी आमकां ती पावल्या. सो हे आमकां न्यूज इन्फॉर्मेशन थंयच्यान कळ्ळां आतां की सर्टिफिकेट फॉर्ज सर्टिफिकेटी जावपा लागल्या म्हणून. ही आमकां आमच्या स्टाफाक मेळ्ळी जेन्ना ती एप्लिकेशन करपाक आयली पार्टी, कित्याक सेकंड टायम करतात पूण आमी फाटली तेंचे कडल्यान इन्कम मागतात, पयली जर इशू केल्ली आसा ती हाड म्हणून. ती हाडटा तेन्ना आमकां तेंच्या हाती ही सापडली. स्टॅम्प आसा तेजेर, पूण आतां आमी कांय सांगपाक जायना. ही पोलीस ही तेजेर इन्क्वायरी करतले. पोलिसांक आमी पूण तुमची डॉक्युमेंटूय धाडल्या. तुमची सायन आहा न्ही? सायन ना, सायन म्हाजी ना ती. पयली म्हणल्यार सायनच फॉर्ज जाल्या न्ही. सायन जाल्या, इवन डॉक्युमेंट, सो फूल डॉक्युमेंटच तुजो टोटली फॉर्ज आसा. सो आमी आतां पोलिसान ताका लागून इन्क्वायरी कर म्हणलें डॉक्युमेंटाचेर. तो स्टॅम्प तेजेर यूज जाला, तो आतां आमचोय म्हणपाक येना आमी, कित्याक फायनली आतां सिग्नेचर हांव सांगपाक शकता की ती म्हाजी न्ही म्हणून. इवन आमची आउटवर्ड नंबरय आमी व्हेरीफाय करपाक शकता. स्टॅम्प मे बी डुप्लिकेट केला. स्टॅम्प तेजेर आमचो कांय खबर उपयोग ना. तस सदानंद प्रभुगांवकर.